आल्तीन हांगासर जे पॉलिटेक्निकाचे बॉयज हॉस्टेल आसा सर, रस्त्याचेर एक आडवें झाड पडलेलें, येदें व्हडलें झाड आहे. आत्तां फायर ब्रिगेड हांगांतल्यान कट करून गेल्लें आसा. आनी जशें तुमी पळयता जे अख्खो हो रोड हो आहा पळय तो ब्लॉक जाल्लो हें झाड पडून. आनी तशेंच तेका तेकोनूच एक झाड आसलेलें, तें झाड हें पळय तुमकां दाखयता हांव, तें कशें पोंच्यान पिड्यार जाल्लें आसा पळय. तें कुसल्या, तेजें मून आहा तें कुसलां आनी हें झाड आसा पळय तें केन्ना पडूं शकता. पावस पडल्या कारणाक लागून मातशें वलें जालें आनी तें झाड कोसळून पडलें. आनी कोसळून पडपाचें कारण हें झाडाक हें मून तेज्या झाडाचें तुमकां दाखयता पळय, तें मून कंप्लिटली पिड्यार जाल्लें आसा पळय. फूल पिड्यार जावन तें झाड पडलां आनी तशेंच तेच्या सायडीक एक दुसरें झाड आहा हें, तें पासून केन्ना पडपाची शक्यता आहा हेजेर. सो CCPन हेजेर मातशें फाल्यां येवन हांगा हें झाड कट करपाची खूब गरज आसा. कारण हें झाड आतां रातची हांगा कोण गाडी बी पार्क नासली, कोण नासलो म्हणून एक साल्वार आहा. पूण फाल्यां सकाळीं सपोज हें झाड पडलें आनी पडपाच्या कंडिशनान आसा हें केन्ना पडूं शकता झाड. तुमी पळोवं शकता पळय हें पिड्यार जालां मून हेजेर. आनी हें पळय हें झाड तुमकां दाखयता पळय खंय मेरेन गेलां तें वयर, केदें व्हडलें झाड पळया तुमी. आनी हें कोणाचें जर फाल्यां सकाळीं जर हें पडलें, कोण येता वयता रस्त्यार, तो तेका अपघात जावं शकता हांगा. सो अशीच तुमकां अपडेटा खातीर आमी दाखयत रावतली न्यूज. सो पळयत रावा इन गोवा 24 तास. आमकां कॉल येयल्ले 21:32. ओके, म्हणजे 9:30 कशें. ओके, खंयसर पडलें हें झाड? नियर पॉलिटेक्निक बॉयज हॉस्टेल आल्तीन. ओके, कोणाक कितें डॅमेज कितें जालें गाडी तशें कांय ना? ना ना काय ना. ओके, म्हणजे रोड ब्लॉक जाल्लो. रोड ब्लॉक जाल्लो. ओके ओके. तुमचें नांव कितें? निलेश भोसले, लिडिंग फायर फायटर, पणजी फायर स्टेशन.